आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कॅन्डिडेट जिल्हा पंचायत मेंबर कॅन्डिडेट करपाक गेल्ले सगळे जाण आयज आमी ताच्या ऑफिस उद्घाटनाक जमिल्ले आसा. आमचे कॅन्डिडेट आसा बाबा अजय लोलयेकर आणि ह्या वेळार तुमी सगळे जाण आयिल्ले आसा. हांव तांचें स्वागत करता. आमचे मदीं उपस्थित आसा गोंय राज्याचे मंत्री आणि आमचे आमदार हांगचे थळावे आमदार डॉक्टर रमेश तवडकर सर, तांचें स्वागत करता. जे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर तांचें स्वागत. दिशा चारी सरपंच लोलये पंचायत तांचें स्वागत. आमचे डेप्युटी सरपंच सुनीलबाई पैंगीणकर, पंच मेंबर सतीश पैंगीणकर जे हांगचे सतीश पैंगीणकर हांगचे लोकल पंच मेंबर आसा तांचें स्वागत. आशुतोष डेप्युटी सरपंच तांचें स्वागत. चंद्रकांत बाब माजी डेप्युटी सरपंच आणि सगळे कार्यकर्ते भारतीय जनता पार्टीचे आणि ह्या जाग्याचे मालक आपले बाबू तांचें स्वागत. ह्या वेळार हांव फुलांनी स्वागत करपाक मागता आमच्या आमदारांचे मागीर निशा चारी सरपंच मेंबरा सतीश बाब पैंगीणकर तांकां विनंती करतात आणि ह्या वेळार 2 उतरां उलोवची. नमस्कार. वेलवाडा वार्डात आमच्या झेडपी कॅन्डिडेट अजयाचें ऑफिस ओपन जाता. म्हाकाय बी एक अभिमानाची गोष्ट, कारण आमी BJP सरकारामध्ये आसात आणि BJP सरकाराच्या वतीन किंवा आमदाराच्या वतीन रमेशराजे वतीन वार्डान आमची काम चलतात. आतां तुमकां सारकी म्हळ्यार इन्फॉर्मेशन दिवपाचें म्हणल्यार की सरा बरोबर हांव राविल्ल्यान सादारण ह्या 3 वर्सां 15 कोटीचे 15 ते 16 कोटीचे मागीर वेलवाडा वार्डाक काम जाला आणि अजून जवळ 7 ते 8 कोटीची ऑर्डर आमचे कडेन हातां आसा. आमगे एक मोख आसा की फुडलीं 1.5 वर्सां भितर ही सगळीं कामां आमी करतले आणि आमी सगळीं कडेन रावन आमचे बरोबर आमचो कॅन्डिडेट अजय आसा. अजय बी धडपडीच आणि तसलो कॅन्डिडेट मेळटकच काम करपाक एक सरासारकें की सर एक धडपडी अशें काम करपाक एक उमेद जाता. तेन्ना हांव सगळ्यांक एक अशी रिक्वेस्ट करता किंवा हांव स्वता म्हाज्या जाग्यार वार्डां वचून किंवा म्हाका जितली एरिया जितली दिता तितली वचून हांव आमच्या कॅन्डिडेटाक तुमी मत मारचें आनी धडपडी मनशाक निवडून हाडचें. जिल्हा पंचायतचे उमेदवार अजय लोलयेकर जे ऑफिस ओपन करपाच्या निमित्तान आमी सगळे जमले आसा. विशेष करून पैंगीणचे सरपंच श्रीमंत तवडकर आसा, लोलयेचे सरपंच बाय निशा, डेप्युटी सरपंच अब्दुल बांदेकर हांगा पैंगीणचे डेप्युटी सरपंच बापू पेंडकर, तशेंच आमचे पंच ह्या वार्डाचे म्हणजे सतीश पेंडकर, बाकीचे सगळे आमचो मंडळाचो अध्यक्ष बाब प्रभाकर आणि बाकी सगळे कार्यकर्ते आज ओपन करपा खातीर आमी हांगासर जमले आसा. जशें पळयलें जाल्यार ती पयलीं आदी पैंगीण मतदारसंघ आसतना पैंगीण ही राजधानी पैंगीण मतदारसंघाची राजधानी आणि त्यानंतर पैंगीण जेन्ना हो जिल्हा पंचायत जेन्ना हो मतदारसंघ आसता तेन्ना स्वाभाविकपणे जे आसा न्ही पैंगीण ही जिल्हा पंचायतीची राजधानी आसाच आसा आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज आमी रितसर ऑफिस हांगा ओपन केल्लें आसा. येणारे सादारणशे 8-10 दीस आमी प्रत्यक्ष प्रचाराच्यो रणनिती आसा न्ही त्यो सगळ्यो हांगच्यान आमी फुडें व्हरतल्यो आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां हे सगळें प्लॅन करपाक जाय. म्हाका दिसता की अजय बाबाचे हो ह्या भागाचो उमेदवार हे निवड करता आसतना एक सामाजीक क्षेत्रामध्ये हिरीन काम करपी असो एक कार्यकर्तो आणि जेणे करून समाजात संवेदन आसात आणि जो स्वताक काम करतात आणि आमी जे गोल फुडें व्हरपाक सोदता म्हणजे आज म्हजे सारको मनीस आसा न्ही की मतदारसंघांतलो अंतीम मनशाची दुख्ख पिडा ज्यो आसा ती आमकां कमी करपाची आसा आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान एक मनीस ती काम करपाक शकना. हांगा बरेचशे जण जे आसा न्ही आज सतीश पेंडकर सारको मनीस आसा न्ही समजा एखादे अनेक प्रकारची घटना जर घडली आसत जायत न्ही तोय रिलीफ जाता. ते हांगा जर लोलया आसत जर जायत न्ही की ह्या दोन्ही बद्दल बाकी सगळे मंडळ आसा की अजय बाब आनी आशुतोष बाब आसा हे सगळे त्याच नेटाची काम करतात. हे काम करपाक एक मजा येता म्हणजे पंच आसतलो, सरपंच आसतलो, डेप्युटी सरपंच आसतलो आणि हे सगळेच लोक जर अशें सेवा भावनेन काम करतात आणि स्वाभाविकपणे जे आसा न्ही की आमकां अंतीम गोल जो आसा न्ही फुडें वचपाचे कडेन ना की राजकारण हे एक भाग की तातूंतल्यान एक डायरेक्ट आमी सरकार कडेन भोंवतात. सरकाराचो प्रतिनिधी
नात्यांतल्यान आनी त्या मुळे कामाक इल्ली चालना मेळटा आनी त्या दृश्टिकोणांतल्यान झेडपी जावप सरपंच जावप पंच जावप आसा न्ही की तातूंत एक विकासाक गती मेळटा आनी म्हजे सारको जर हांगा आमदार आसत जाल्यार ताका एक हातांक हात घालून काम करणारे अशें जर टीम बरी मेळ्ळी आसत जाल्यार जो आमकां अंतीम गोल जो आसा न्ही आमकां साध्य करपाक बरें पडटलें आनी त्या दृश्टिकोणान निश्चितपणे आमी एक स्वप्न पळयता काणकोण एक समृद्ध काणकोण आसचें आनी सगळ्या प्रकारचे सुखी समाधानी म्हणजे सगळ्या लोकांचे दुख्ख पिडा ज्यो आसा न्ही त्यो निरसन जावच्यो आनी हांगच्या सगळ्या लोकांक जे आसा न्ही रोजी रोटीचे प्रस्न मेळचे आनी हांगा लागणारी जी साधन सुविधा आसा न्ही ती सगळी मेळची म्हाका दिसता साधन सुविधेच्या बाबतींत आनी फुडले एक वर्स भितर आसा न्ही आमी 100% पुराय साधन सुविधा मेळटली उदक आसतलें लायट आसतलें बाकी रोड आसतले ते सगळें मेळटले आतां सगळ्यात मोठें काम करपाक जाय आमकां मनशाक जे आसा लागणारी गरज आसा म्हणजे एखादो शिकिल्ले तरूण जो आसा न्ही ताका रोजी रोटी एखादी आवय जी आसा न्ही खूब आतां कश्टान आपल्या भुरग्यांक वयर काडटा ताका शिक्षण दिता समजा जर ताका सारकी रोजी रोटी मेळना आसत जाल्यार त्या आवयक त्या घराक एक फ्रस्ट्रेशन येता म्हणजे त्या आवयच्या संदर्भात दुख्ख आसा त्या भयणीच्या संदर्भात दुख्ख आसा त्या बायलेच्या संदर्भात दुख्ख आसा तें पयस करता जाल्यार न्ही आमकां टीम म्हणून जें सगळें काम करपाक जाय आनी निश्चितपणे म्हाका दिसता की पैंगीण मतदारसंघाचो जिल्हा पंचायत जो मेंबर आसा आमी निवडून येतलो ताका इल्लोय भावना कारण आमी 3-3.5 वर्सां जें काम केल्लें आसा त्या कामाची लोकांक जाणीव आसा आनी त्या मुळे कोणी विरोधक आमचेर कितली कासणपट्टी केली आनी कितें केल्लो आसा ताका कांय अर्थ ना कांयच अर्थ ना म्हणजे लोक आमकां 1 to 1 वळखता म्हणजे काल कोण एकट्यान सोशल मिडियाचेर कोणी कॉमेंट केल्ले जाल्ले आसा अरे आमगेले हांगा जे लोक आसा न्ही जे डायरेक्ट कनेक्ट आसले लोक आसा घडयेक तांकां सोशल मिडियाचेर तें घालपाक कळना आसत जाय पूण तांकां भाशाही सगळें खबर आसा कोण कितें आसा आनी कितें आसा त्या मुळे लोकांक सगळें खबर आसा की मडगांवचे येतले कोण राजकारणांक करतले आनी कितें करतले त्यो गजाली हांगा चलचे ना आनी पुरायपण हांव दिसता आमी एक ठरलें आसा की आमकां 3000 किंवा ताजे पेक्षा लीड आमकां ह्या मतदारसंघाक मेळोवपाक जाय हो आमचो टार्गेट आसा आमगे सादी जीत न्ही ज्या लोकांक अशें जे लोक आमकां टिवळ्या बाळ्या उडीत आसा न्ही तांचें फकाण मारना आसा न्ही तांकां उत्तर जें आसा न्ही बाबा आमी कितल्या मेजॉरिटीन जिखता आसा न्ही तें तांकां उत्तर आसा तें उत्तर 100% दिवपाक शकतले आनी त्याच म्हणजे आमचे सगळे प्रयत्न करुया त्यामुळे सगळ्याक मागता आमी उरले सगळ्यांचे जे वोट टू वोट असो विचार करून आसा न्ही आमी सगळ्या लोकांक आमचो जो भाव आसा आमी जें काम करपाक शकता लोकांक खबर आसत पण ते अदीक नेटान पावोवपाचें काम करूया त्यामुळे सगळ्या कडेन मागता की अजय बाबाक जे आसा न्ही की एब्सोल्यूट मेजॉरिटीन तुमी निवडून दिवचें आनी एक सकारात्मक दृश्टिकोन जे राजकारण जे आसा न्ही आमी करूया इतलें सांगून बनायले आनी थंय आमचे कार्यकर्ते उपस्थित आशिल्ले पण थंय आभार मानूंक मेळना आतां पर्यंत थंय वताचो न्ही हें आशिल्ल्यान आनी आतांच आमचे आमदार आनीक माननीय मंत्री डॉक्टर रमेश तवडकर सरांच्या हस्ते हांगा म्हाज्या ऑफिसाचें इनॉग्रेशन जालें ह्या वेळार उपस्थित आहात आनी थळाव्यो सरपंचा सविता मॅडम सरपंच सुनीलबाब पंचवाडी आमच्यो लोलयेच्यो सरपंच निशाबाय डेप्युटी सरपंच पंकज बाब चंद्रकांत बाब पंचवांगडी मंडळ अध्यक्ष आनी हांगा जमिल्ल्या म्हाज्या भावानो भयण्यानो आनी कार्यकर्त्या भारतीय जनता पक्षाच्या हांव एकूच उतरां सांगतलो त्या सरान म्हणलें तशें कित्याक आमी मनीस जोडपाचें काम करताले आमी गांव जोडपाचें काम आमी खंयचोच कडेन गांव दुफळी घालपाचें काम करपाचें ना तुमी मोठी संख्यान आयले प्रेस मिडिया बाकी सगळ्या पत्रकारांक हांव देव बरें करूं इतल्या साठीच म्हणटा आमचें काम मुखार व्हरात आमी कितें करतले तें आनी म्हाका खात्री आसा सराच्या आनी सरकाराच्या आशिर्वादान आनी बाकीची ह्या टिमीची आमी सक्सेस जातले हांव एकटें करपाना ही टीम सगळी करतले पूण हांव एकूच अपील करता येता त्या 20 तारखेक कमळाचें शिल्पमान भारतीय जनता पक्षाचो जो हांव उमेदवार आहा ताका म्हाका भरपूर मतांनी विश्वास दिवचे तुमी सगळे आयले म्हूण तुमकां मनाक आजवना